ताणे म्हाका अभिशेक केला देखून सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक पुत्तर नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे मजतीचे वरस कळीत करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कळून जेजून सेवका कडेन दिवन सांगूंक सुरू केलें, हें शास्त्र लिखीत जें तुमी आतां आयकलां आज तें खरें जालें. वैभव भयणांनो, जें मिसांव जेजूचें तें म्हजें आनी तुजें. आमच्या बावतिजमा दिसा आनी आमच्या क्रिस्मा दिसा आमकां हो पवित्रात्मा मेळ्ळा आनी होच सर्वेस्पराचो आत्मो जो जेजूचेर देंवलो तो आमचेरूय देंवला. आनी हेच पासत जेजूक परगटूंक आनी हें सगलें जें आमी आतांच आयकलां तें करूंक देव आमकां पाठयता. आमी आमकां विचारुया, म्हजे भितर तो सर्वेस्पराचो आत्मो आसा जाल्यार हें हांव कोत्तां काय? अभिश्टोच हांव संवसारांत जियेतां. बाबिण्यानो, देवान म्हाका गुडीक मिलागरी करचें देणें दिवं नासतलें, पूण गरिबांक बरी खबर दिवंक, कुड्ड्यांक म्हणल्यार जांकां सत दिसती पडना तांकां सत कळोवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक देवान म्हाका पाठयलां.